आतां थर्ड डिस्ट्रिक्ट जो हेडक्वॉर्टर आसा थर्ड डिस्ट्रिक्ट कुशावतीचो सो केप्यां कित्याक येवपाक जाय अशें दिसता. आनी आतां पयलां की कुडचड्यार बी लोक कुडचड्यार येवपाक जाय म्हणटा, काणकोणचे लोक तर आपणा मडगांव जाय म्हणटा. सो तुमचें कितें ओपिनियन आहा? आतां मेन पॉयंटाचेर येवया. केप्यां कित्याक जाय? सगळी जी ऑफिसां सेटअप जो आसा तो सगळो आख्खो केप्यां आसा. हो जर हेडक्वॉर्टर तुगे कलेक्टर आनी SP लेवल जावं SE लेवल जर तर हांगा येलो खंय येलो कुडचड्यार येलो तर ही बाकीची ऑफिसां थंय व्हरपाची आनी ह्यो ज्यो आख्ख्यो बिल्डिंगा त्यो खाली करपाच्यो खंय घालतले. दोन कलेक्टर आनी बाकीची SP जर थंय येले तर लोकांक प्रॉब्लेम कितें जालो, हांगा वयचें पडलें आनी थंय वयचें पडलें. तर आमची म्युन्सिपालिटी बिल्डींग आमी ऑलरेडी 2 फ्लोर आसा ते आमी तांकां दिता म्हणल्यार कोणाक आमच्या सरकाराक दिता म्हणल्यार आनी थंय सेटअप करपाचो. बाकी सगळीं आसात पळय तुका सांगता PWD हांगा आसा, वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट हांगा आसा, बिल्डिंग्स हांगा आसा, मागीर तुगेलो मामलेदार आसा, डेप्युटी कलेक्टर आसा, BDO मेन BDO हांगा आसा, RTO हांगा आसा, टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग ऑफिस हांगा आसा, मागीर तुगेली बाकीची जी ऑफिस आसा सर्वे लँड सर्वे डिपार्टमेंट हांगा आसा, मागीर तुगेले आमचे लिकर म्हळ्यार हेजे सोऱ्याचे ते आमचे हांगा आसा, फॉरेस्ट ऑफिस हांगा आसा, इरिगेशन हांगा आसा, जे आमचे एज्युकेशन कितें म्हणटा ते आमचो एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचे ADI आमचे हांगा आसा, बाकीची फॉरेस्ट जालो कोर्ट आसा, गव्हर्मेंट कॉलेज लेवल गव्हर्मेंट कॉलेज हांगा आसा, मागीर तुगेले बाकीची सगळी जी क्वॉर्टर्स आसात PWDचे भरपूर जमीन 40-50-60 हजार जमीन गव्हर्मेंटाच्या ताब्यात आसा. बस स्टॉपा कडेन ऑलरेडी आमचे काराळे थंय आमगे थंय एक्वायर केले कडेन आसा. आर्कोलॉजी ऑफिस आमी ऑलरेडी हांगा प्रपोज केले कडेन आसा. तुजी आमची हेजी बिल्डींग कसली आमची कृषी भवन तेजी ऑलरेडी फावंडेशन घातले कडेन आसा, ती स्टार्ट करूंक मेळटा. आनी ऑलरेडी आमगे इन्फ्रास्ट्रक्चर हांगा रेडी आसा. प्रश्न कसो हांगा हो मॅच करपाचो प्रश्न येयले कडेन आसा. हांगा थंय म्हणून 2 ऑफिसां व्हडलीं आनी कितें जाय तर सगळीं ऑफिसां हांगा आसा. ही जर ऑफिसां हांगा गेली जाल्यार हें कितें करपाची, बिल्डींग कितें करपाची, खाली केप्यां आनी कांय ना काळोख. पावर हावस आसा, पावर हावस बारीक न्हू, पावर हावस व्हडलो पावर हावस आमचो आख्खी गोंयांत लायन सप्लाय जाता ती पावर हावस हांगा आसा. कुशावतीचो डॅम आसा, उदकाची कमतरता ना. आमचे साय उदक आमचे दुसऱ्या भशेन खारी उदक ना, आमचे साय उदक. फाल सकाळी उदकाची कमतरता आसा जाल्यार थंय प्लांट बसून उदक सप्लाय करपाक मेळटा. इतलो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा. कुशावती रिवर, कुशावती नांव दवरला, कुशावती आमगे केपेंच्यान व्हांवता, नेतुर्ली ते केपें व्हांवता आनी कनेक्टेड ना. कुशावती जेन्ना नांव दवरलें इजिली हांगा कोणें भितर अशें नाका आसल्याची अफवा घालून कांय उपेग ना. हे डिस्ट्रिक्ट आसा ते हांगाच येतले. मनाचो संभ्रम जे लोक हे अशें तशें उलयतात ते कांय अर्थ ना. हे हांगा केप्यां येवपाक जाय आनी लोकांक संवय आसा केप्यां येवपाची. काणकोणचे लोक हांगा केप्यां येताले पयलीं. DYSP म्हण तें ऑफिस हांगा आसलेलें, RTO ऑफिस हांगा आसलेलें. लोक येताले धारबांदोडेचे हांगा येताले, सांगेच्यान हांगा येतात. पूण हांगा फक्त RTO एक फक्त चेंज केला काणकोण, तो डिस्ट्रिक्ट थंय आयला, डिपार्टमेंट थंय आयला, कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर थंय आयला, सांग्यार एक डेप्युटी कलेक्टर येयला. पयलीं खंय आसले केप्याच आसले, मामलेदार केप्यां. जेन्ना मेन ऑफिस केप्यां आसलेली ती थोडी सबस्टिट्यूट करून थंय येयले कडेन आसात. आनी कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर हांगा, बाकी सगळे ऑफिस हांगा, डेप्युटी कलेक्टर कुडचड्यार हें जावंक शकना. म्हणून आमचो केपेकाराचो एकच मागणी, आमची जी सगळी ऑफिसां हांगा सेटअप आसात हांगाच 2 जी ऑफिस आसा जी मेन कलेक्टर येवपा आसा ते हेडक्वॉर्टर्स हांगा येवपाचें. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.